ह्या सुम्यान आनी त्या पवित्र जाग्यार आस रगात वाळटा. खंयच्या काळार आमी उडास करता बाबा भयणीनो. जेजूच्या जल्माच्या काळार हेरोद रायन नेणट्या भुरग्यांची खुनी केल्ली, रगात वळयल्ले. आज सुमार 40 भुरग्यांक चड गोमटी खातन त्या भुरग्यांचें रगत वळयलां. एका कुशीन आनी एका कुशीन कितलेशा निराप्रदी मनशांचे तांचे कुडीचेर थंयसर फारस चलयल्यात. कितलेशा जाणांची गोमटी कातन जिवेशी मारला. आनी ह्या कठीण क्रूरपणाक आनी एक कुशीन परीकपोट जावन इद्रालशे बॉम्ब पडटात. निराप्रदी लोक थंयसरी कश्टता. थोड्यांच्या वायटाक लागून, थोड्यांच्या हंकाराक लागून, थोड्यांच्या गर्वाक लागून कितलोसो लोक आज जेवंक ना, खावंक ना, करंट ना, थंयसर रावंक सुवात ना, खंय वचें म्हूण कळना. आकन तुजी परिस्थिती कितें करया म्हूण कळना. वो मालगडी भुरगीं प्रायवंतां तरणाटीं एकाच रितीन आकन तुजी बोब मारतात. देवा आमकां बचाव कर. भावा भयणी, आमी मागया, आमी मागया तांचे खातीर. शांती जावं दी, हेंदूत रावूं दी. तुवें आनी हांवें मागल्यार जाता. सगळ्या संवसाराचें मागणें आज देवा ती पावूंक जाय. शांतीचो दूत जेजू क्रिस्त तुज्या आनी म्हज्या मुखार हजर आसलो, ह्या उंड्या रुपार आसा. आज त्या सम्याक आमचें मागणें पावोवया, आमची मागणी ताचे मुखार दवरुया. सम्या, आज तुजे मुखार आसा हांव. आज सोमया आमचो इल्लोसो वेळ आज सोमया जेजू तुजे मुखार आमी करतात. हांव सोमया तुवें मागिल्ली कश्टा वेळार सोमया तुजें काळीज पिरमोदीन कोसाळटलें. तांकां खावंक दिया म्हणलें तुवें त्या भुकेल्ल्या लोकां पळोवन, त्या पिडेस्तांची कश्ट पळोवन सोमया तुवें तांकां गूण केलें. सांबळ दर्यान सोमया तुवें तो थंड केलो, आपोजनाची बेन न पयस केलें, सगळो दर्यो शांत केलो सोमया. मनीस केन्ना सोमया राजी जावंक आयकले नात, हांकार घर तांणी सांडलो ना. असल्या वेळार सोमया खालवरेच्या दोंगरार तावन, त्या कुर्साचेर तावन तुज्या रक्ताचे थेंबे सोमया, हर एक थेंबो तुज्या पवित्र कुडीच्या गायन तावन मनशा गोळ्याच्या शांती खातीर वारयलोय सोमया तुवें. आनी ह्या रक्तान मनशाचो गर्व हंकार पिटो गेलोय, मनशाचो राग द्वेश कांड उडयलोय सोमया. आनी मनशाक तुवें सांगाता हाडलें, तुज्या मोगान भरलें. जेजू, आमी तुका नमान करता. येदो व्हडलो देव तूं, शांतीचो दूत, तुका आमी आराधन करता. तुमची जाप, आराधन आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. आराधन आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. उसबी सुंदर सर्ग संसार रचलेल्या आमच्या देवा. आराधन आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. तुज्या सारके सो मनशा रचलेल्या आमच्या मोगाळ देवा. आराधन आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. भुमी वैकुटान मनशाचो आनी तुजो दुस्मान देवसाराचें मस्तक चिंचून मनशाक बाचावी दिल्ल्या मोगाळ देवा. आराधन आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. नोयेच्या आर्का मारिपात पुर्तुगालांतले मोऱ्या मनशाक राखलेल्या देवा. आराधन आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. अब्राहमाक आपोवन ताचेर आशिर्वाद घालून इस्रायलाचें राष्ट्र असं केल्ल्या मोगाळ देवा. आराधन आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. इजिप्तान झुजेक ताच्या वर त्या कामाक उबारिल्ल्या आनी इस्रायल परजेक बाचाव करूंक नेमलेल्या देवा. आराधन आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. फाराव्याच्या हातांतले मोयसेक बाचाव केल्ल्या मोगाळ देवा. आराधन आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. मोयसे मारिपात इजिप्तान गुलामपणान कश्ट इस्रायल परजेक बाचाव केल्ल्या देवा. आराधन आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. तुझ्या बेतकडे मारिपात तांबडो दर्यो दोन वांटेक इस्रायल परजेक उतरयल्ल्या देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. इस्रायल परजे करण्यान भुकेल्या वेळार मान्नाचें काण दिल्ल्या देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. अरण्यान तानेल्ल्या इस्रायल परजे कडपांतलें उदक पिवंक दिल्ल्या देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. सिनाय पर्वताचेर इस्रायल परजे 10 उपदेश दिल्ल्या देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. अजापी रितीन इस्रायल परजेक जोर्दान न्हंय उतरयल्ल्या देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. जोशुआच्या मुखेलपणा खाल जेरिकोचें कोटें कोसलावन घालून तो जागो तांचे स्वाधीन केला देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. तरणाट्या दाविदा मरिपात बळवंत पिलेस्तेवाक नाश केल्ला देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. दैवीक जाणवायन सालमांक आशिर्वाद केल्ल्या मोगाळ देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. जाणत्या सालमांव मरिपात मजबूत जेरुजलेम देवाळ उबारिल्ल्या देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. कश्टां सांपडल्या तोबिताक राफायल महादूता मरिपात दिश्ट दिल्ल्या देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. जुडिता मरिपात इस्रायल परजेक जैत दिल्ल्या देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. तुज्या पवित्र दुता मरिपात उज्याच्या आगट्यांत जळान अशें आबेदनेगो शाद्राक आनी मेशक हांकां राखोवन व्हेल्ल्या मोगाळ देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. भावार्थान पुरुषान तीर रावल्ल्या जोब पत्रियार्काक उगडायल्लें सर पाटीन दिल्ल्या देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. सुजान म्हळ्यार निराप्रती स्त्रियेक अधर्मेच्या हातांतलें बाचाव केल्या मोगाळ देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. आमकां बाचाव करच्या काय तुजे क्लास पुता जेजूक आमकां मनीस जावन ह्या संवसाराक दडिल्ल्या देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. अशांतीन भरल्या ह्या संवसारांत तुज्या पुता मारिपात शांतीचो संदेश आमकां हाडून येयल्ल्या देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. द्वेश राग परेकपण सांडून शांतीन आनी मोगान जियोंक आमकां माया मोग संदेश दिल्ल्या मोगाळ देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. बापा तांकां बक्षी म्हणल्यार जेजूच्या उतरांनी आमच्या दुस्मना बोगसूंक शिकयल्ल्या देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. तुज्या आशिसांनी तुजें मिसांव करूंक आनी कठीण दगदोणी सोसूंक बळ दिल्ल्या देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. विविध वारें वादळ येतना पवित्र सभेक थीर आनी शांत रितीन सांबाळिल्ल्या देवा. आराधना आनी मान तुका इस्रायलाच्या देवा. बाबा भयणीनो पळय आमच्या देवान केल्लीं विचित्रां. इस्रायल परजेक सुरविरा काळार तावन जेजूच्या काळा पर्यंत आनी जेजूच्या काळार तावन आज पर्यंत पवित्र सभेक देवान आमकां राखलां, शांती समाधान दिलां. कितलींशीं वारें वादळां आयल्यांत, कितलीं झुजां जाल्यांत, कितलें अशांती ती वातावरण उपजल्यांत, कितलीं अनवरां पवित्र सभेचेर आयल्यांत, तरी आमचो देव सांबाळटा, तरी आमचो देव आमकां शांतपण दिता, धैर्य दिता, हर एक विघ्न निवारून व्हरता. असल्या देवाक आमी एक उबे रावया आनी ताजी स्तुती गावन गीत गावया आनी ताका आमी ह्या घडये होगळाप दिवया. सगळे आमी उबे रावन देवाची स्तुती करया ह्या घडये. हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. देवा बापाक हरसून गावया, जेजू सोम्याक हरसून गावया, पवित्रत्म्याक हरसून गावया, त्रिएक देवाक हरसून गावया. हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. जीवदाताराक हरसून गावया, जिवीत दिल्याक हरसून गावया, कुरपेवंताक हरसून गावया, सासनाच्या बापाक हरसून गावया. हरसून गावया, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, आमी हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, आमी हरसून गाव्या. दैवीक उजवाडा हरसून गाव्या, रायाच्या रायाक हरसून गाव्या, सताच्या आत्म्याक हरसून गाव्या, सर्पोद्वेदाराक हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, आमी हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, आमी हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, आमी हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, हरसून गाव्या, आमी हरसून गाव्या. आलेलुया, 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 आले आलेलुया, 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 Hallelujah, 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 hallelujah. ही घडी बोर आमी उबे रावल्ले कडेच आमी एक घडीत वांजेलाच्या घडिताक या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्याच दिसा सांज आमी पलतडी वसया म्हणालो जेजू शिसा लागीं. तेदोन तांणी लोकां दाण सोडलो आनी जेजू मोचव्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांचे सांगाता हेर मोचवे आसले. तितल्यार व्हड एक जड वारें उठलें आनी ल्हारां मोचव्या भितर मारून मोचवो उदकान भरून आयलो. तरी जेजू सुंकाळा सरशी हुशार तकली तेंको न्हीद काडटलो. शिसांनी ताका जागोवन म्हणलें, मेस्त्री, आमी बुडता, तूं कांय खबरेर नाय गी? जेजून उठोन बाऱ्याक वेस्टायलें आनी म्हळें, चूप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? तुमकां भावार्थ ना? पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेका म्हणाले, हो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगूनाच्या उतराक घाल जातात. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. एक घडी भर आमी बसया. भाव भयणीनो, ह्याच घडिता तें फाटया पळया, सगळे एका जेजूच्या उतरान सगळो दर्यो शांत जालो. एकच एक उतार, चूप राव, थंड जा, बी क्वायट. समयाची शकत ती. समयाची एक उतार सगळो संवसार शांत करूंक शकता. आनी आज आमी सुम्या कडेन मागूंक जाय तेंच. शिसांनी जेजूक उलो मारलो, मेस्त्री, आमी बुडटा. We are sinking. Lord, save us. We are sinking. आज संवसार बुडटा तसो दिसता. एक झूज, एक झूज, बाबा भयणीनो. हजारांनी लोक मरता, हजारांनी बॉम्ब पडटात, हजारांनी बिल्डिंगांची देसवाड जाता, हजारांनी खाणा वरवेक मोज चडटा. चार कुशींनी कश्ट मनशां येतात. मनीस मनशा द्वेश करता. दोन राष्ट्रां झुजतात. त्या दोन राष्ट्रां फाटल्यान हेर राष्ट्रां दोन वांटे जातात, संवसाराचे वांटे जातात आनी हें मनशाचें शांतपण लगाड काडटा. मनशा तितलो मोग देसवाट करता, राग आनी द्वेश उपजयता, एकामेका बारीकपणाची तान चडयता आनी एक झूज मनशाक जळयता, जळयता, उज्यांत लासता. It burns the whole world. भाव भयणीनो, आज आमी शांती खातीर मागया. म्हज्या हातान आनी तुज्या हातान झूज ना, पूण आसा त्या देवाच्या हातांत. ताका नियंत्रण करची सकत आसा. आमी त्या काकुळटी खातीर मागसय. ह्या घडये शिसांनी बोब मारली, मेस्त्री आमी बुडता, मेस्त्री आमी बुडता. Lord, we are sinking. तर आमी जेजूक आतां उलो मारया. सक्कड आमी काळजान तावन सोम्याक उलो मारया. जेजूच्या नांवाची लदीन आमी ह्या घडये म्हणटा आसतना सगळ्यांनी तुमी काळजान तावन मागत जाय. हे इस्रायल आनी पालेस्तिना मदलें झूज आनी तशेंच रशिया आनी युक्रेना मदलें झूज आनी खंयसर झुजां आसात तीं रावूं दी. सुमेची शांती थंयसर राजवट करून दी. निराप्रदी रगत वळचें रावूं दी. मनशांनी कश्टान सांबाळचें रावूं दी. आज आमची भाव भयणी इतलीं परगांवांत आसात, त्या इस्रायलांत आकांतांत आसात. आज जावं पुरो, थंय आमी चिंता वडल पाद्राबान सांगले बरी. थोडे म्हणटा, आमकां कांय जायना, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. पूण हें झूज खंयसर वेता, खंयच्या घडये जर तर तांकां फाटी येवंक पडात, कितें जायत? कितलींशीं कुटुंबां तांचेर अंदोन आसात. कितल्याश कुटुंबाचो ग्रास आसा पोटाचो थंयसर. आनी जर ती फाटी येत तर कितें जायत? भाव भयणीनो, आमी चिंतूंक जाय. आमी मागणें बळ अदीक जाय. जर आमी सुमेची काकूळ मागता, खंडीत सोम्याक खंयचें साद न्ही, सगळें ताच्या हातांत आसा. ताची काकूळत आमी मागया. सोम्या, काकूत कर. सोमया, काकूळत कर. क्रिस्ता, काकूत कर. क्रिस्ता, काकूळत कर. सोम्या, काकूत कर. सोमया, काकूळत कर. क्रिस्ता, आयक आमकां. क्रिस्ता, आयक आमकां. क्रिस्ता, दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता, दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकूळत आमची कर. देवा पुता, संवसाराच्या तारोका, काकूळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकूळत आमची कर. भोवभाग्य मंत्री एक देवा, काकूळत आमची कर. जेजू जेजू जिव्या देवाच्या पुता, काकूळत आमची कर. जेजू बापाच्या परजळा, काकूळत आमची कर. जेजू सासणीक गुरुद्वाराच्या प्रकाशा, काकूळत आमची कर. जेजू महिमेच्या राया, काकूळत आमची जेजू कर. नितीच्या सुर्या, काकूळत आमची जेजू कर. अंकार मोरयेच्या पुता, काकूळत आमची कर. जेजू भोव मोगाळा, काकूळत आमची कर. जेजू भोव अपुरबायेच्या, काकूळत आमची कर. जेजू बळवंत देवा, काकूळत आमची कर. जेजू अमर देवा, काकूळत आमची कर. जेजू येवकाच्या संवसाराच्या राया, काकूळत आमची कर. जेजू वरत्या भोवतानाच्या दुता, काकूळत आमची कर. जेजू भोव शक्तिवंता, काकूळत आमची जेजू कर. भोव सस्नीक, काकूळत आमची कर. जेजू भोव विधी, काकूळत आमची कर. जेजू भोळ्या कलत्या काळजाच्या, काकूळत आमची कर. जेजू निष्कळवंताच्या मोगा, काकूळत आमची कर. जेजू आमच्या मोगा, काकूळत आमची कर. जेजू समाधानाच्या देवा, काकूळत आमची कर. जेजू जिवाच्या करता, काकूळत आमची कर. जेजू शेगुणाच्या देखी, काकूळत आमची कर. जेजू आत्म्याचो शिग मोग करतेल्या, काकूळत आमची कर. जेजू आमच्या देवा, काकूळत आमची कर. जेजू आमच्या आसऱ्या, काकूळत आमची कर. जेजू दुबळ्यांच्या बापा, काकूळत आमची कर. जेजू बावार्थ्यांच्या दिरव्या, काकूळत आमची कर. जेजू बऱ्या गवळ्या, काकूळत आमची कर. जेजू नीज उजवाडा, काकूळत आमची कर. जेजू सासणीक जाणवाये, काकूळत आमची कर. जेजू अपरिमीत बरेपणा, काकूळत आमची कर. जेजू आमच्या वाट्यांनी जिविता, काकूळत आमची कर. जेजू आंज्यांच्या उल्हासा, काकूळत आमची कर. जेजू पात्र्यांकांच्या राया, काकूळत आमची कर. जेजू अपुजदानाचे मेस्त्री, काकूळत आमची कर. जेजू वांजेलिस्तांचे शिक्षका, काकूळत आमची कर. जेजू मार्तीरांच्या बळा, काकूळत आमची जेजू कर. तमताक्षीचे उजवाडा, काकूळत आमची कर. जेजू अंकाराचे निष्कळपणा, काकूळत आमची कर. जेजू सुमेस्तांच्या कुरोवा, काकूळत आमची कर. जेजू आमचे दया दवर, आमकां बचाव कर म्हणया. जेजू आमचेर दया दवर आमकां बचाव. बचाव कर. जेजू आमकां दया दवर आमचे आमकां आयक. जेजू आमचे दया दवर आनी आमकां आयक. तुमची जाप जेजू आमकां निवार. जेजू आमकां निवार. सर वायटांतली, जेजू आमकां सर निवार. पातकांतली, जेजू आमकां तुज्या निवार. रागांतली, जेजू आमकां निवार. देंवसराच्या पासांतली, जेजू आमकां निवार. अनिस्कळ मनांतली, जेजू आमकां तुज्या निवार. प्रेरणा लक्ष्या करून येवच्या तळणेंतली, जेजू आमकां निवार. ते मनशा आपण घेतल्या मिस्तेरा वरवीं, जेजू आमकां तुज्या निवार. जल्मा वरवीं, जेजू आमकां तुज्या निवार. बाळशेपणा वरवीं, जेजू आमकां निवार. तुज्या दैवीक जिणये वरवीं, जेजू आमकां निवार. तुज्या कश्टां वरवीं, जेजू आमकां निवार. तुज्या आठे वट्यान एक सूरपणा वरवीं, जेजू आमकां निवार. तुज्या खुर्सान एक सूरपणा वरवीं, जेजू आमकां तुज्या निवार. ओडी वरवीं, जेजू आमकां तुज्या निवार. मरणान निक्षेप वरवीं, जेजू आमकां तुज्या निवार. स्वर्गारोहणा वरवीं, जेजू आमकां निवार. तुवें घडले येवक्रिस्ता वरवीं, जेजू आमकां निवार. तुज्या संतोषा वरवीं, जेजू आमकां निवार. तुज्या महिमे वरवीं, जेजू आमकां निवार. देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले. भोगोज आमकां येसुम्या. जेजू देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले. दयनाय आमकां येसुम्या. देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले. काकूळट आमची कर. आमी ह्या घडी जेजूच्या नांवाक आमी उलो मारया. जेजूच्या नांवाची लदीन आमी म्हळी. येसू सम्याचें नांव जैतेवन नांव, हें नांव सगळें तण करूंक शकता. जेजूच्या नांवाक आमी उलो मारल्या त्या वेळार जेजू आमची मागणें आयकता. सगळें हें झूज खंडीत जावन जेजू रावयतलो, मनशांक तो राखतलो, सांबाळटलो. आमी त्याच जेजूच्या नांवाक आमी गीत गावया. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान. जेजूच्या नावान, जेजूच्या नावान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया. जेजूच्या नावान, जेजूच्या नावान सैतान सैत पळ धांवता. जेजूच्या नावान रावच्या वखदां सांग कोण आमकां आडोवंक शकता. जेजू, जेजू, जेजूच्या नावान जैत आमचें जावन आसा. जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया. जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान सैतान सैत पळ धांवता. जेजूच्या रक्तान रावच्या वखदां सांग कोण आमकां आडोवंक शकता. जेजू, जेजू, जेजूच्या नांवान जैत आमचें जावन आसा. जेजूच्या खुर्सान, जेजूच्या खुर्सान जैत आमकां तें लाभता. हालेलुया. जेजूच्या खुर्सान, जेजूच्या खुर्सान सैतानच्या जवळ धांवता. जेजूच्या नांवान रावच्या वखदां सांग कोण आमकां आडोवंक शकता. जेजू, जेजू, जेजूच्या नांवान जैत आमचें जावन आसा. जैत आमचें जावन आसा. मागया भाव भयणीनो, ह्या घडये थोड्या गरजां खातीर मागया, शांती खातीर मागया. ह्या घडये पयल्या सुवातेर आमची पवित्र सभा सुम्याक भेटून दिवया. पवित्र सभा जेजूची हाजरी मंगळा सुम्यान जेजू ह्या सगळ्या संवसारान तुज्या पवित्र सभेक तुवें दिलां मागणें आमकां देण्या मागण्याचें देणें. ही सगळी पवित्र सभा सुम्या आज तुजें पवित्र आजीरपणसो गुरतो आज आमी सगळ्यांनी सांगता मेळून जेजू तुजे लागीं आज इस्रायलाचें राष्ट्र, पालेस्तिनाचें राष्ट्र तुजे थंय उबारता हांव सुमया. थंयसर आसची झुजाचीं मोडां तुजे थंय उबारता हांव. थंयसर आसची बॉम्ब घालच्या सैनिकांक आनी थंयसर कश्टांच्या लोकांक तुजे मुखार उबारता हांव. थंयसरच्या भयोत्पादक टॅररिस्टांक तुजे थंय उबारता हांव. थंयसरच्या क्रूर मनशांक तुजे थंय उबारता हांव. सोमयान जेजू ह्या घडये आमचे पवित्र सभेचें मागणें तुजे थंय पावोवन दी. सगळी पवित्र सभा आज खंयसर सगळ्या आख्या संवसारार उंड्या रुपार त्या तुजे मुखार दिमेर पडोन मागून दी सोम्या. आनी ह्या मागणेच्या सक्तीन तांची मनां उजवाडून दी. हें झूज आमकां नाका, हें झूज थांबोवन दी. ह्या झुजा मारे पाजोवचो नश्ट रावोन दी. ह्या झुजान जावचें रक्ताचें वाळ रावोन दी सोम्या. आमी तुजे लागीं मागता, सगळ्या पवित्र सभेक तुका आमी भेटयता. आयक मुझे मागणे सोम्या देवा, उदार काळीज तूं दी म्हाका आयच्या दिसा. मागया भाव भयणीनो, इस्रायल राष्ट्रा खातीर, इस्रायलाच्या सगळ्या जुदेव लोकां खातीर मागया. जावं हें राष्ट्र मस्त तांणी कश्टांनी वावटींनी बांदून हाडिल्लें राष्ट्र, तांकां मस्त ससो मेळ्ळां. जायते फावटी पोरण्या सोल्ल्यान तावन आयच्या काळार पुरयान जायते फावटी तांकां कश्ट आयल्यात, जाल्यार तांचें थंयसर कितें राष्ट्र तांणी कश्टांनी बांदून हाडलां, हें राष्ट्र तांकां देवाचे कृपेन सांबाळून कृपा दिवन दी. आनी थंयसर बऱ्या नारा निया राती नितीन ते चलोवन व्हरूंक, कोणाकी वायट करिनासतना, कोणाकी अन्याय करिनासतना बऱ्या रितीन चलोवंक देव तांकां कृपा आनी समजोणी दिवन दी. आनी मागीर उडास करा, ह्या घडये थंयसर वावर करची आमची कितलीशीं भाव भयणां, केअरटेकर आनी इतर वावर मस्त जाणां होम नर्स जावन थंय सेवा दितात. कितले थोडीं जाणां दिसपडत्या ग्रासा खातीर वावंड करना आसात. आज तांचे कश्ट जेजू भेटोवया. तुमच्या घरांनी कोण आसा तांचे खातीर माग. तुमच्या पिरगजीन कोण आसा इस्रायलान तांचे खातीर माग. तुमच्या शेतार कोण आसा तांचे खातीर माग. उडास काडा सुम्यान जेजू, आज आमी तांकां तुका भेटोवन दिता. सुम्या, ह्या तुज्या पवित्र कोळयेक आब्रामाच्या काळार तावन मिसली परजाई, तांकां तूं राख आनी सांबाळ. ह्या परजेक तुजी परजा जावन जिवंक तांचे ते संत राष्ट्र सांबाळून सोम्या. ह्या हिंसान तें भायरतल्यान फाटल्या दिसांनी त्या क्रूरपण तांणी भोगलां, तांतलें बचाव कर आनी तांकां सांबाळ. थंयसर काम करचे आमच्या लोकांक जेजू सांबाळ. कितेंच कोणाक वायट जायना, कोणाक खंयचें कश्टां पडना. जेजू, तुज्या पवित्र अमोलेक रक्तान तांकां अभिशेक कर. सगळे इस्रायलचें पवित्र राष्ट्र खंयच्या कुर्सार तो तुज्या रक्ताच्या तेम्यांनी पवित्र केल्लें गे, आज हे तुज्या आमलेक रक्ताचो अभिशेक सगळ्या इस्रायल राष्ट्राचेर, थंयसर आसतल्या लोकांचेर आनी आमच्या गांवच्या लोकांचेर ते व्हाळय म्हूण अभिशेक कर म्हूण तुज्या लागीं मागता हांव. आयक मुझे मागणे सोम्या देवा, उदार काळीज तूं दी म्हाका आयच्या दिसा. मागीर आमी पॅलेस्टीन राष्ट्रा खातीर, कितलीं वर्सां जावन ह्या पॅलेस्टीन राष्ट्र जायते म्हण तो लोक झुजोन आसा, पूण ह्या राष्ट्रांत थंयसर कितें बरो लोक आसा, तशेंच थोडे भयोत्पादक रितींनी थंयसर लोक थंय झुजोन आसात. हाचे वरवीं बऱ्या लोकांक कश्ट आयल्यात. तांच्या त्या वायट निजुताच्या निती वरवीं इनोसंट निरापराधी लोक कश्ट जाता. सोम्या, ह्या लोकांचेर तुजी आशिर्वाद घाल. त्या लोकांनी तूं सोललोय सोम्या, तुवें जल तो जल्मलो तो गांव आनी ते पॅलेस्टीन राष्ट्रांत तुवें वावर केल्लो ते जागे तुका हांव भेटून दिता. हांव थंयसर आसता त्या लोकांक जेजू बरें तांचें एक राष्ट्र फावो कर, थंयसर शांतीन जिवंक फावो कर. आनी ह्या दुताच्या दिसांनी थंयसर निरापराधी लोक, भुरगीं व्हडां कश्ट जातात. पिवंक खावंक उदक ना, खावंक खाण ना, करंट ना, असल्या कठीण परिस्थितीन ते आसा. सुम्या, तांकां तूं राग. थंयसर अधिकार चलोवच्या त्या राजकीय ते भयोत्पादक रितीन क्रूर रितीन चलोवच्या मनशां मत उजवाडय. हिंसा वरवीं कांय बरेंपण जायना, रगात वाळिल्ले वरवीं बरेंपण जायना म्हणलें समजशें कर सोम्या. तांकां तुवें शांती कितें हाडिल्ली की त्या शांतीच्या वाटेन तांणी झुजोंक सोम्या. तांकां तांच्या मुतीक उजवाड दी आनी ह्या राष्ट्राचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता हांव. आयक मुझे मागणे सोम्या देवा, उदार स्तुती म्हाका आयच्या दिसा. ह्या घडी आमी सगळीं मागया, ह्या घडये आमच्या गरजां पसत मागया. आज आमच्या आई गांवांत शांती समाधान आसूं, आमच्या कुटुंबांनी शांती समाधाना खातीर मागया, वैयक्तीक जिवितान शांती समाधाना खातीर मागया. आमी मस्तुतना आमकां मोती शांती ना, आमच्या घरांत आयिल्ले कश्ट, आमच्या जिवितांत आयिल्ले कश्ट, आमकां आयिल्ली पिडा शिडा, आमकां आयिल्ले आर्थीक संकश्ट, आमच्या भोंवतणी ते येवची सर्विग्रां अनवरां मस्त आमची जिवीत मस्त कश्टांचें करतात. कितलींशीं जाणां आमी मोतीचें समाधान जातना रडोन आसा, कितलींशीं जाणां आमी बेजारांत आसा, कितलींशीं जाणां एकसूरपण आसा. आमचें म्हणल्यार कोण आमकां धैर्य दितलें? देवाची काकुळट आमी मागून आसा. ह्या घडये उंडार उपारचे जेजूक आमी पेटोवन दिवया. सोमया, आमचे कश्ट तुका पेटोवन दिता. हांगा तर एका बाबा भयणीची, आमच्या कुटुंबाची, आमचे कोणाक मागोवंक सांगला एकल्याची तांच्यो गरजो, तांच्यो विनवत्यो तुका भेटयता हांव. सोमया, तांची पिडा आशिल्ल्या तुका भेटयता हांव. तांच्या घरांनी येतले कश्ट तुका भेटयता हांव. आर्थीक संकश्ट, रीण, लोन आनी कितें घर घरा हातान धरलीं कामां अर्द्यार रावलीं, सगळीं तुका भेटोवन दिता. सोमया, भुरग्यांचो फुडार तुका भेटोवन दिता. कितलेशे जाणांक काम ना, कितलींशे जाणां कश्टार आसात, गल्पांत वचून तेंचे कामां प्रयत्न करतात. सोमया, तेका तांकां तुजें बरें काम मेळ्ळा शंकर. आमची भुरगीं शिकतात आज, कितले आवय बापाय कश्ट काडून सोमया भुरग्यांक शिकयतात, पूण भुरगीं शिकनात, आवय बापाय टेंशन जाता. ह्या भुरग्यांच्या विशयान कंत करचे आवय बापाय तुका भेटोवन दिता हांव, भुरग्यांक तुका भेटोवन दिता हांव. सोमया, कितलींशीं भुरगीं आज आमच्याच मंगळुरा भोंवतणी ड्रग्स, अमाल पिवणे, वायट संवयां बली जातात, मोबायल एडिक्शनां बली जातात. सोमया, हाचे वरवीं कितलीं आवय बापाय संकश्टांत जातात. तुजी वावट निर्फळ जाता, तांचो गाम वारयलो निर्फळ जाता, दुकां वाळटात एक एक आवय बापायच्या दोळ्यांनी. सोमया, हें आमकां पळोवंक जायना. सोमया, कितलेशी बरवसो दवरला, कितलेशे फुडाराचें चिन्न दवरना, कितलेशे कश्टांनी लोकांच्या बागलार गळटात, हात पांय झरयतात आमचे आवय बापाय. सोमया, थंयच्या भुरग्यांचो फुडार बरो कर, तुजो आशिर्वाद जाय. सोमया, तुवें जर आशिर्वाद दिलोय, ही भुरगीं आवय बापाय दायज जातली. सोमया, ह्या आवय बापायचे वावट निर्फळ करून सोडिनाका, तांच्या कश्टांच्यो फळ म्हाका मेळाचें कर जेजू, आनी ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल, आमच्या सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हण मागता हांव. आयक मुझे मागणे सोमया देवा, उदार काडी स्तुती म्हाका आयच्या दिसा. सक्कड आमी दिंबेर पडया. ह्या घडये सोम्याचो आशिर्वाद मागया. सक्कड मागा, जेजू आतां आशिर्वादीत करता. सोम्याचो आशिर्वाद घेवन घरा वसा, कली वचनाकात. कितें आज तुमी काळजांक बुशा, तुमी कितें कन बेदार सोडणे, सगळी जेजूच्या पांया तडे सोडा. सोम्याचो आशिर्वाद काण घेवन आसा, कित्याक जेजू तुमच्या सांगात आसत जाल्यार सक्कड बरें जातलें. हे मावसाच्या वाटेर ते शीस निराशेन गेल्ले, कश्ट बेदारे दुख्खान घेवन गेल्ले, पूण जेजू तांचे सांगता सल्लो. सम्याक सांगता काडून चलतना सगळें बदललें, तांकां संतोश मेळ्ळो, जेरुसलेमा पाटी आयले. आज आमी ह्या सगळीं जेजूचे आशिर्वाद घेवन या, सोम्या कडेन मागया. सोम्या, आमचेर आशिर्वाद घाल. सोम्या, आज आमचे संगत तूं राव. आमी घरा येताना आमचे संगत ये. सोम्या, कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल, आमच्या कामाचेर आशिर्वाद घाल, आमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल, परगांवांत आसल्यांचेर आशिर्वाद घाल. आज आमी कितेंय आसता तुका भेटून दिता. सोम्या, सगळें तुज्या हातान दिता, तुका गोत्त आसा. सोम्या, तुवें सांगलें, मागा तुमी घेतले आहात, सदां तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उतर तुवें सांगलें. सोम्या, आमी बडोवन आसा, सोदून आसा, मागता. जेजू, आज आमकां तुज्या आशिर्वादान बर, आमची कुटुंबान नंदन कर. जेजू, आमकां बेसांव तूं दी. येद्या व्हड्या सक्रामेंता गीत कवया, सोम्याचो आशिर्वाद घेवया. येद्या व्हडा साक्रामेंता साष्टांग नमन करूया, पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदलाक नव्यो रिती आदार्या. प्रार्थुया. हे देवावीची सगळ्या काल तुज्या ह्या उंड्या रुपात तूं हजर आसाय. आज दाखल्या सगळ्या संवसाराक तुका भेटून दिता हांव. तुज्या पवित्र आमोलीक रक्तान आनी तुज्या पवित्र आशिर्वादान आमकां तूं बर. सगळ्या संवसारात तुजें पवित्र आशिर्वाद ह्या घडये विस्तारून दी आनी थंयसर राग द्वेश असले कडेन शांती उपजय आनी हर एका राष्ट्रांक माया मोगान आनी शांतीन जिवंक पावय. आमची सर काळजान तूं गूण कर. आमच्या काळजांनी शांती समाधान आसा कर. भलायकेचे आशिर्वाद आमचेर तूं वत. आमी मागता हांव क्रिस्त आमचे सुम्या मारिफात. आमेन. हरी घडी मुझ्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गीता गावन संतोसाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोसान सोम्या तुजो सांगात सोदता. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखान सोम्या तुजो आदार मागता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गीता गावन संतोसाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. मोगाळ पुता सोवे हांव पर मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भगिवन कुर्साचे कुरवेन देवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बाळूक जेजूचें पूण शेत कार्मेल गुडो मंगळूर मांडून हाडटा. ओएसिस 2023. घरानातली विनंती. आत्म्याचे उमेदीन. घरानातली विनंती. सां पावलून रोमागरांक बरयलेल्या पत्राचेर 3 दिसांची कॅरिस्मॅटीक रेती ऑक्टोबराच्या 23 तावन 25 तारखे म्हणसर कर्मेलीत याजक तशेंच ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा. तुमी येया, हेरांकी आपोनडा नव्या पेंतेकुस्ताक साकसाव. कोवीड आमचेर आयिल्लें व्हड एक खर्ग. असल्या कराळ दिसांनी एक व्यक्ती उदेता. एका प्रवाद्या बरी तो सोम्याचें उतार उलयता. देवाचें उतार घरा घरांनी गाजूंक सुरू जाता. तो व्यक्ती आसा मानेस्त प्रकाश डिसोजा. ताचे सवें केल्लें संदर्शन तशेंच अजापा विशीं सविस्तार माहित ह्या अंक्यांत आसा. वाचूंक तयार रावा. हर एक कुटुंबाक एक बाळूक जेजू पावूं दी म्हणली आमची आशा.